नमस्कार, हांव मनोज पर्येकर. पयलीं म्हाजो जल्म हांगाच जालो, श्रीस्थळ कुर्डी हांगा. आमकां हांगच्यान सादारण 1984 आमकां शिफ्ट केले हांगच्यान. तेजे नंतर आमी वाल्किनी आसले. 14 नंतर सादारण 13 वर्सां सुमार आमी हांगा कोणे ना खाल्ले. उदकान उदक आसतालें आनी येवप जायना खाल्लें. मागीर एक 13 वर्सांनी आमी हांगा पळोवपा म्हणून कितें जालो म्हणून पळोवपा येयल्ले. पयल्या सोमेश्वरा देवळाची सगळी पार्ट्स आसा, देवूळ सगळें मोडलां. ह्या महाजनांनी मोडून हें सगळें वाल्किनी जें जमीन दिल्ली थंय शिफ्ट केलें. मागीर आमी जाल्यार पयले गर्भकूड आसा हांगा. गर्भकुडी सायडीन सगळीं झाडां जाल्लीं, हेजी वडाची झाडां जाल्लीं, मुरंगेची झाडां वेगवेगळी. मागीर आमी चिंतलें हांगा एक वर्सा एक दी येवपा आनी सोमार करपाचो. कित्याक वर्साक फक्त एक मे म्हयन्या हांगा ओपन जातालें आनी जून पर्यंत चालू उरतालें. मागीर आमी गांवच्यांनी सगळ्यांनी ठरयलें हांगा एक येवपाचें निवळ करून एक सोमार करपाचो. अशें पयलीं सुरवातेक आमी केलें तें. मागीर बाबू कुर्डीकर हेणें हेजे कडेन मानाय आसली, तेणें मानाय घालून ती येदूची बी कसली झाडां आहली पळय ती सगळी देवळा कुशीची आहली ती सगळी मारली. आनी पयलीं आमी 2 वर्सां सोमार केलो. हळू हळू मागीर कितें आमी वर्सा एक प्रोग्राम करपाचो ठरयलो. तेन्ना ही गर्भकूड आसा पळय, देवूळ आसा, गर्भगृह आसा पळय, ते मोडपा येयल्ले. हांव आनी अजय कुर्डीकर हे दोगी जाण भायर सरले आनी पळयलें हें आमी तें सारकें करपाचें अशें आमी ठरयलें. मागीर आमी बसले कळ्ळें आनी हेमंत कुर्डीकर वाडे तेका घेतलो आनी आमी सगळ्यां कडेन हो विशय मांडलो. आनी तेन्ना सगळ्यांनी कंट्रिब्युशन काडलें आनी लोकां कडल्यान डोनेशन घेवन वयर गर्भकुडीचे पयलीं जे मदेर मोडलं पळय फर्निचर तें सगळें सारकें काडलें आनी तेका पत्री घालून तें रिपेर केलें. मागीर दुसरें हळू हळू आमी जो प्रोग्राम स्टार्ट करतकीर कळ्ळें आमकां लोक डोनेशन दिताले. जेन्ना भेटे येवन डोनेशन घेताले पळय कळ्ळें त्या हेजेर आमी जे पयशे उरले पळय त्या हेजेर इल्लें काम स्टार्ट केलें. डेवलपमेंट करपाचें हांगा स्टार्ट केलें. शेड बांदली, सायडीन स्टेजी काम गर्भकुडीची सायडीन बांदून घेतलें. अशें वेगळे कामां करपा लागले. आनी आमकां कोणाची गरज पडना आहली कित्याक लोक जे पयशे दिताले भेटे पयशे घालताले त्याच हेजेर आमी हें करतात. अजून पर्यंत आमकां केन्ना कोणाची पॉलिटिशियनाची जावं कोणाची कसली गरज पडली ना. आमकां जे देणावळ येता त्याच हेजेर आमी आज पर्यंत हो प्रोग्राम करतात.